नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर। गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। सुमार 75 कोटी म्हणून दुरुस्त केल्ले कला अकादमीची दशा जाल्ली आसतना आतां दुरुस्ती खातीर नव्यान 10 कोटींची मान्यताय। सरकाराच्या कारभाराचेर सगळ्या थरांतल्यान टिका। डेडलायन सोंपली, स्मार्ट सिटीची कामां अर्दकुटीच। उत्पल पर्रीकरान केली कामांची पळोवणी, बाबुशाचेर काडलो फोग। रायबंदरकारांक खंय काडचे पडटले घश्टे। वेर्णा अपघातात मरण आयिल्ले बिहाराच्या कामगारांचे फामिलीक दरेकी 2 लाख रुपया दियाळ। जखमींचेर योग्य उपचार जावचे, बिहारचे राज्यपाल राजेंद्र आल्लेकरांची मुख्यमंत्री सावंत हांचे कडेन मागणी। सुदीन ढवळीकारान आरजीचे नाव घेनासतना केल्ले टिकेचेर जाप दितना आरजीच्या मनोज परबाचो गेलो तोल। ढवळीकाराक पिसो जावन भोंवतना पळोवपाक जाय, मनोजान काडली उतरां। पंढरपूर विठ्ठल रुक्मिणी देवळाचे जीर्णोद्धाराचे काम चालू असताना सापडले तळघर। तळघरातले कुडीत मेळ्ळी विष्णुरूपी मूर्ती। पुरातत्व खात्याचे अधिकारी घेतले ताबो। आणि साळ पंचायत वाठारातल्या मसणभुयेचो स्क्रॅप माल परस्पर विकलो। काँग्रेसीच्या मेघश्याम रावतांचे दिवचल पोलीस स्टेशनात कागाळ, खर कारवाईची मागणी। आता खबरो विस्तारान। मंत्री सुदीन ढवळीकाराचेर टिका करतना आरजीच्या मनोज परबाचो तोल गेलो। सामके सकल्ल्या पातळीचेर टिकेक जाप दितना ढवळीकाराक मडकयच्या रस्त्यांचेर पिसो कसो भोंवतना पळोवपाचें आमचें स्वप्न आसा। देवी नवदुर्गे कडेनूय आमी तशें मागलां अशें परबान सांगलें। शुक्रारा सुदीन ढवळीकारान वीज खात्यातल्या फोंडे म्हालातल्या विकास कामांची म्हायती दिवपा खातीर पत्रकार परिशद आपयल्ली। हे पत्रकार परिशदेत पत्रकारांनी ताका विचारिल्ले एका प्रश्नाचेर ढवळीकारान आरजीचे नाव घेनासतना टिका केल्ली। आरजीचे काम पक्ष न्ही जाल्यार एनजीओ भशेन चल्लां अशें ढवळीकारान म्हणिल्ले। ताचेर जाप दितना आरजीच्या मनोज परबाचो तोल गेलो। ढवळीकाराक मडकयच्या रस्त्याचेर पिसो जावन भोंवतना पळोवपाचो आसा, ते खातीर नवदुर्गे कडेनूय मागलां अशी उतरां मनोजान काडली। एक्सिडेंट ह्या हातूंत पावर डिपार्टमेंटाचो भागूचे ना, पूण काही जे पक्ष आतां जाल्या पळय, हांव तांकां पक्ष सुद्दां म्हणना, एनजीओ दे वर्क लायक अ एनजीओ। तांकां फक्त सुदीन ढवळीकार दिसता, तांकां बाबा त्याचो अर्थूच कळना। एक रिक्षा आसूं किंवा टेम्पो आसूं, ताचेर उबे करून पत्रे येता, पत्रे जेन्ना वयर उते येता ताची जिम्मेदारी आसता की वयर वायरी आसा, त्यो वायरी लायव्ह वायरी पत्र्यां जर लागले तो इट इज अ फॅक्ट की तो मेलो ना। एक देवाचे उपकार, कारण तो जर थंय हाय टेन्शनां वायरी लागिल्ले त्याची ती अर्थींग वायरी लागली, अर्थींग कापली आनी ती हेचेर पडली, तेजेर पडली आनी तो हाय वोल्टेज जाली दोनूय वायरीचेर पडून। आतां हीच जर वायर हाय वोल्टेजार ते पत्रे लागिल्ले आनी ते जर रिक्षा किंवा ह्या करून तो बशिल्लो, तो ड्रायव्हरूच गड जातलो आशिल्लो थंय, तांकां इतलें सुद्दां खबर ना। आनी ज्या मालकान तें हाडलां पळय ताची जबाबदारी तितलीच आसा। हें सगळें हाडटा आसतना ताची जिम्मेदारी आसा की तें करता। पूण हे जे काही एनजीओ लायक पक्ष जाल्या पळय, हांव एनजीओच म्हणना, हांव तांकां पक्ष म्हणना। तुमकां आतां मतां कितलीं पडटलीं त्याच्या वयल्यान त्या पक्षाची हें तुमी डिसायड करा, पत्रकारांनी डिसायड करचें। त्या पक्षाक मतां आतां कितलीं पडटलीं, मडकयत कितलीं पडटलीं ती पळया आनी त्या प्रमाणे तुमी डिसायड करा। हांव डिसायडूच करना, हांव ते पक्षूच म्हणना। हांव ताका म्हणटा एनजीओ, द वे दे टॉक इज लायक अ एनजीओ। पक्ष जाल्यार ताजे फाटल्यान कितें तरी लिडर आसपाक जाय। ते कितें करता ते कॉन्स्टिट्यूशन प्रमाणे करता की ना, विधानसभेत जे रुल्स रेग्युलेशन आमी फ्रेम करता त्या प्रमाणे ते उलयता की ना। पक्ष म्हटल्या नंतर कित्याक कितें उलोवपाक मेळना, एनजीओ कितेंय उलोवंक शकता, ताका जाय तें उलोवचें। तशें हें चल्लेलें आसा। हांव इतलेंच सांगता, जें कितें नुकसान जालां तें नुकसान नक्कीच मोठें आसा। ताजे कोणी तरी हातभार तांकां लावपाकूच जाय, कारण ते गरीब कुटुंब आसा। आनी म्हाका दिसना हातूंत गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कितें तांकां पयशे दीत। हांवें ऑलरेडी रिपोर्टेड टू डेप्युटी कलेक्टर पोंडा, तांकां सांगलां इन्स्पेक्शन कर म्हणून। पावर डिपार्टमेंटाकूय इन्स्पेक्शन करलां, पूण पावर डिपार्टमेंट हातूंत कांय येना। पुलिसेन एक्शन घेवपाक जाय, त्या रिक्षावाल्याक अटक करपाक जाय।
त्यानंतर RTOन ती रिक्षा किंवा ती जी पळय गाडी आयिल्ली तिचेर एक्शन घेवपाक जाय. हें सगळें RTO आनी पुलिसेचें काम आसा. RG पक्षाचो तेचें नांव तेणी घेवंक ना, पूण तो पयलीं म्हणपाक लागलो की एक पक्ष आसा, मागीर म्हणपाक लागलो की तेका आपूण पक्ष मानिना, तो एक NGO आनी तेंचें काम करपाची स्टायल आसा ती NGO प्रमाणे आसा म्हणून, आपूण तेंकां पक्ष मानिना म्हणून. आनी हे स्टेटमेंट हेच्या पयलीं ढवळीकरान खूब फावटी केल्ले आसा. हांव ढवळीकराक इतलेंच सांगपाक सोदतां, तो आतां जाणटो जाला, म्हातारो जाला. जशे जशे लोक जाणटे जाता तशे ब्रेनाचेर इफेक्ट जाता, याददाश्त कमी जाता, थोड्यांची स्मरणशक्ती वयता, थोड्यांचो ब्रेन रॉंग डायरेक्शनान चलपाक लागता. हेतूंतलें कितें ना कितें तेका जालां आसतलें. जर तेका जावंक ना आनी तो सगळे आपल्या शुद्धीन जर उलयता, मन बुद्धी सारकी दवरून जर तो उलयता, जाल्यार तेणें आयच्या आयज वचोन इलेक्शन कमिशनान कंप्लेंट घालची की एक NGO हेणे 2022 इलेक्शन कंटेस्ट केला आनी एक आमदार निवडून हाडला इल्लिगली, अनकॉन्स्टिट्युशनली. म्हणजे जो पक्षच ना, NGO हेका इलेक्शन कंटेस्ट केलें आनी तेंचो आमदार बसला आनी ते आपली पार्टी आसा म्हणून सांगता. आमी खरें सांगता, काळजांतल्यान आमचें स्वप्न आसा की सुदीन ढवळीकराक ह्या मडकयच्या रस्त्याचेर पिसो कसो भोंवताना आमकां पळोवपाक जाय. ते चिरे, ते पत्रे, ते रेंव हे दाखयत भोंवता पळय, हे आमकां पळोवपाक जाय. आनी आमी नवदुर्गे माते कडेन मागलेलें आहा की ज्या मनशान हांगा लोकांक लाचार करून दवरला, ज्या मनशान लाचारी प्रमोट केला, जो मनीस स्वताक आपूण देव म्हणटा आनी दरबार बरयता, ह्या मनशाक कितें ती अद्दल घडय. आनी ती अद्दल घडोवपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जे क्रांतिकारी हांगा भुरगे वावरता तांकां ताकद दी. आनी एक ना एक दीस ह्या सुदीन ढवळीकराक ह्याच मडकयच्या रस्त्याचेर पिसो जावन तेका ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. पंढरपुरातल्या विठ्ठलाच्या देवळात तळघर सापडले. विठ्ठलाच्या देवळात सापडिल्ले तळघर 5.5 वरांचेर उगडले. या तळघरात पुरातन मूर्ती किंवा आदल्यो वस्तू मेळपाची शक्यताय उप्रासता. ह्या देवळाचे काम सुरू आसतना हे तळघर सापडिल्लेशें कळटा. साळ पंचायत वाठारांतल्या पुनर्वसन कॉलनीतले मसणभुंयचो स्क्रॅप माल परस्पर विकला अशी कागाळ काँग्रेसीचे एक कार्यकर्ते मेघश्याम राऊत हांणी दिवचल पुलीस स्टेशनात केल्या. ह्या घोटाळ्यांत एका आदल्या पंचवांगड्याचो हात आसा ताका अटक करची अशी मागणी राऊत हांणी केल्या. शुक्रारा दनपारां मेघश्याम राऊत हांणी दिवचल पुलिशेंत लेखी कागाळ केल्या. ह्या वेळार हेर थळावे हजर आशिल्ले. मसणभुंयचो सुमार 3 लाख रुपयांचो माल परस्पर विकला अशें कागाळीत म्हणलां. ताका लागून की साळ पुनर्वसन जो वाडो आसा थंय गव्हर्मेंटान लोकां खातीर स्मशानभूमी बांदलेली आसा आनी जी पयलींची स्मशानभूमी आसली ती स्मशानभूमी तोडून नवो स्ट्रक्चर थंयसर उबे केल्लो आसा
आणि जो पयलींचो जो स्ट्रक्चर आसलो तो ऑलमोस्ट ते गव्हर्मेंटा कडेन व्हॅल्युएशन आसतलें की म्हाज्या अंदाजान तरी 2 ते 3 लाखाचो जो पयलींचो स्ट्रक्चर आसलो तो स्ट्रक्चर गव्हर्मेंटान सायटीक काडून दवरलेलो त्या एरियेन त्याच भितर स्मशानभुमीत. पण थंयच्या मनीस जो एक आहा तेणी त्या स्मशानभुमीचें अख्खें जें सामान आसा आनी तेजे विटनेसूय आसा सामान आसा हें डायरेक्ट विकलें. ही आयज गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी जी आसा ती गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी कोणाकच प्रायवेट मनशाक विकपाक गव्हर्मेंटान रायट दिवंक ना. आनी अशें जे स्मशानभुमीक जो ह्या मनशान सोडूंक ना अशा मनशाचे इमिजिएटली ताका अरेस्ट करपाक जाय आनी हेचेर सरकारानूय दखल दिवपाक जाय की जी गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी अशा प्रकारे चोरयेन विकले जाता तर गव्हर्मेंट आनी पर्टिक्युलर डिपार्टमेंटाच्या अंडर जे येता ते डिपार्टमेंट न्हिदला कितें करता हें म्हाका विचारपाचें आसा. आनी आमी सीएमाकय हें लेटर दितलें आनी आयज पुलीस डिपार्टमेंट हेचेर कितें करता हें आमकां पळोवपाचें आसा. आनी हेतून जर कोण राजकीय हस्तक्षेप जर केलो जाल्यार आमकां कळोन चुकतलें की ह्या मनशाक कोण तरी वाचोवपाचो प्रयत्न करतलो जाल्यार आमी बाकीचे कितें उगडकीस हाडपाचें आहा तें सगळें उगडकीस हाडटले हें हांव माध्यमाच्या तर्फे सांगता. आनी PIक आमी रिक्वेस्ट करतले की हें जें कोणी विकलां तेजें नांव सबूत कितें आहा तें सगळें आमी आयज सबमीट करतले आनी PIन ताका इमिजिएट ताका अरेस्ट करपाची ही आमची मागणी आसा. आनी जर ताका अरेस्ट करूंक ना आनी ताचेर कोणी तरी दबाव हाडलो जाल्यार आमी फुडलें कितें आहा पळय तो उठाव आमी करतले. पण हेचेर एक्शन ही जावपूच जाय आनी हे मनशाक अरेस्ट जावपूच जाय. म्हापशा गणेशपुरी जाल्ल्या मारपेट प्रकरणातल्या 3 दुपावितांक निमणे अटक केली. उपरांत तांकां JMFC कोर्टात व्हेले आनी 7 दिसांची पुलीस बंदखण दिली. आदल्या दुस्मानकायेंतल्यान मारपेट केल्ल्याचें उक्ताडार आयलां. ह्या प्रकरणात हेमंत देवडी पिराय 30 आनी संदेश साळकार पिराय 28 ह्या दोगांक खंय बरेच शेपलायल्ले. म्हापशा पुलीस फुडलो तपास करता. म्हापसा गणेशपुरी हाऊसिंग बोर्ड हांगासर हेमंत देवडी आनी संदेश साळकर ह्या दोगांचेर 4 जाणांनी जीव घेणो हल्लो केलो. ह्या संदर्भात म्हापसा पुलिसांनी 6 वरां भितर 3 जाणांक अरेस्ट केले. ह्या 3 अक्युजांक आयज JMFC कोर्टान प्रोड्यूस करून तांकां कोर्टांतल्यान 7 दिसांची पुलीस कस्टडी सुनावली आसा. अशें कळण्यात येता की ह्या केसी फाटल्यान आनी 3 जाणांचो इन्वॉल्वमेंट आसा आनी हे 3 जाण सध्या एब्सकॉर्डिंग आसा. जशी इन्फॉर्मेशन ह्या केसी फाटल्यान मेळटात तशी इन्फॉर्मेशन आमी गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान तुमचे कडेन पावयतात. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असो. कला अकादमीचेर लागीं 75 कोटी रुपया मोडून केल्ले वादग्रस्त दुरुस्ती कामाचेर आतां आनीक 10 कोटी. सरकारान परतून एक फावट 10 कोटी रुपया मोडपाचेर मान्यताय दिल्या. कला अकादमीची दुरुस्ती सद्याक गोंयांत मोठो वादाचो विशय थारला. अकादमी ही आमची नामनेची वास्तू आसा आनी हे सगळ्या गोंयभरच न्हय तर आख्खे जगभर फामाद अशी कला अकादमी आसा. आनी हेच कला अकादमीचे 70 कोटी मोडून रिपेरेशन केल्ले आनी ताचे जेन्ना नूतनीकरण केले उपरांत हांगासर म्हणजे सगळ्या कलाकारांक सगळ्या लोकांक सारके आनंद जाल्लो की आमची जी कला अकादमी आसा ती परत आमकां खंय तरी तशीच आसा तशीच मेळटली म्हणून. पूण जर आमी पळयत जाल्यार कला अकादमी जेन्ना ओपनिंग जालें रिओपनिंग जाल्या उपरांत कला अकादमीचेर वेगवेगळे आरोप जे आसा ते जावपाक लागले. कोणी आरोप केलो की थंयसर आवाज येना म्हणजे जेन्ना स्टेजीचेर गेल्या उपरांत नाटक करतना किंवा तियात्र करतना थंयसर आवाज येना जाल्यार ताचे उपरांत आमी जर पळयत जाल्यार कला अकादमीचे जो ओपन एअर जो भाग आसा थंयसर तो ओपन एअर भाग जो आसा तो टोटली कोसळ्ळो आनी ओपन एअर भाग जो आसा तो वेगळोच दिसपाक लागलो. मागीर आमी तुमच्या मुखार एक जी आसा ती न्यूज घेवन येयली. हांगासर म्हणजे कला अकादमी म्हटल्या उपरांत सगळें क्लीन आसताली पूण जेन्ना आमी तुमच्या मुखार घेवन येयली तेन्ना सगळे कला अकादमीचे म्हणजे डर्टी आनी सगळी कडेन कचरो सगळी कडेन चिकल घाण अशें आमकां दिश्टी पडलें. ताचे उपरांत आमी तुमच्या मुखार एक घेवन आयली ती म्हटल्यार कला अकादमीच्या जे स्टेज आसा तातूंत जो लोक जे सभागृहान बसता तातूंतल्यान जेन्ना पावस लागलो जोरदार जेन्ना पावस लागलो तेन्ना सुद्दां म्हणजे उदक गळपाक लागलें. पावस फक्त थोडेच 2-3 दीस पावस लागल्या उपरांत कला अकादमीची वेगळीच परिस्थिती मागीर उदक कला अकादमीन भरपाक लागलें. अशे वेगवेगळे जे आरोप आसा ते कला अकादमीचेर लागतले आनी कला अकादमी 70 करोड मोडून जी बांदलेली ताचेर प्रश्न
येयलो की इतले करोड मोडून समज जर कला अकॅडमी बांदले जाल्यार ताचे रिपेरेशन वर्क केला तरी कितें. ताचे उपरांत आमी हालींच 2 दीस जाले तुमच्या मुखार घेवन आयले की जे उदक गळटाले त्याचे वयरूच खंय तरी जे आसा ते म्हणजे कापेत आनी जे पत्रे घालून म्हणजे ताडपत्री घालून तांच्यांनी ते म्हणजे रिपेरेशन वर्क केला ते तुम्ही फाटल्यान आमच्या पळोवपाकूय शकता. जाल्यार हे सगळें जाल्या उपरांत आतां एक जी गजाल मुखार आयल्या ती म्हटल्यार कला अकॅडमी खातीर परत 10 CR म्हणजे 10 करोड परत खंय तरी सँक्शन जालेले आसा. आनी आता 10 करोड हे जे आसा ते म्हणजे सँक्शन केल्या उपरांत आता जी कामां जी आसा ती तरी सारकी जातले काय कितें असो सुद्धा प्रश्न पडटा. कारण इतले जर 70 कोटी समज जर मोडून जर ही कामां जायना जाल्यार आनीक 10 कोटी म्हणजे सँक्शन केल्या उपरांत कामां जातली काय ती आता आमकां पळोवची पडटली. गोमंतक TV खातीर कॅमेरामॅन हर्ष सईत हांव वर्षा आश्वेकर. उत्पल पर्रीकर आणि स्मार्ट सिटीच्या काकुलो मॉल मेरेनच्या कामाची पळोवणी केली. उपरांत स्मार्ट सिटीचे 90% लेगीत काम पुराय जावंक ना. सगळी कामां अर्दवट आसात. देखून मंत्री बाबूश हांणी स्मार्ट सिटीच्या कामाचो आढावो घेतल्या शिवाय स्मार्ट सिटीच्या कामांची डेडलायन दिवची न्हय अशें उत्पल पर्रीकर हांणी सांगलें. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दर 15 दिसांनी स्मार्ट सिटीच्या कामाचेर बसका घेवची अशें ताणें हे वेळार उलोवप केलें. 31 मे 2024 स्मार्ट सिटीची डेडलायन आसली. हायकोर्टाच्या आदेशाप्रमाण 31 मे मेरेन स्मार्ट सिटी तयार जावपाक जाय आसली. बेरेस्तारा थळाव्या आमदारा सयत अधिकाऱ्यांनी इमेजीन स्मार्ट सिटीची पळोवणी केली. ह्या वेळार 90% काम पुराय जाला अशें आमदार बाबूस मोंचेरान सांगलें. लिटरली सिंबॉलिकली सगळे पणजेकारांक सगळ्यान दवरला इतली वर्सां. हो रस्तो 2 वर्सां जाली कंप्लीट जायना. व्हडले ब्रीज इतल्या टायमान कंप्लीट जाता. हांव म्हणटा तुमी सारकी डेडलायन दिया. हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली CMान बी मिटींग केली 1 डेट भायर सरली 21 तारीख. पण ताच्या मागीर काय फॉलोअप ते एक गरज रावले सगळें काम जातलें. पण पळयल्यार 90% बी काय काम जावंक ना. खूब कडेन इवन जे रस्तो ओपन केला ताच्या सायडीक व्हडले चेंबर शांतीनेस सर्कला कडेन तशेंच आसा ओपन दवरल्या. इट्स अ हेजार्ड. कोण मनीस भितर पडलो जाल्यार काल जर आनी इन्स्पेक्शन केला तर दे शूड एटलिस्ट कवर इट फर्स्ट. रायबंद्रा सिच्युएशन इतलें वायट आसा. स्कुलां ओपन जातली. भुरग्यांक 2 किलोमिटर चलत येवचें पडटा पाट्यार. एकूच वन वे आसा थंय बसीस वतली काय खबर ना. सो तांकां एक मिनी बस थंयच्यान अलाव करची पडटली. ती सगळी फॅसिलिटी स्मार्ट सिटीन दिवंक जाय. ते 2 आतां ऑलरेडी तांचे कडेन व्हेहिकल ना. तांकां 2 किलोमिटर चलत येवचें पडटा पाट्याचेर रायबंदच्या लोकांक. हांवें थंय लोकांक विचारलें आमदार इलेक्शन जावन पावला काय म्हणून. ते म्हाका सांगतात आमदार असेंब्ली इलेक्शना मागीर एकदांय पावूंक ना थंय. पयर मागीर भाऊ खातीर कोणे तरी पार्टींतल्या हितचिंतकान सांगला म्हणून गेला आसतलो एक दीस. आमदार खंय पावत ना. एक ऑफिशल्सा बरोबर इन्स्पेक्शन कशें करप एका वराचें आनी ते कितें सांगता तेच सांगप. सो 90% जावंक ना. खूब काम आसा. हो रस्तो ओपन जावंक जाय. मागीर आल्तीन फोडपाक चालू केला. हांगा जो महालक्ष्मी देवळा कडेन वयर रस्तो तो आतां परत खणपाक चालू केला. थंय बाजारान खणला खूब कडेन. सो लॉट ऑफ वर्क इज देर. तुमी सारकी डेडलायन दिया. बेटर 31 तारीख हांवें प्रेस घेतलेकूच CMान मिटींगेक घेवन सांगिल्लें की बेटी ठरवून काय जायना. यू हॅव टू गिव प्रॉपर डेडलायन. आनी म्हजी हे रेनबो हे 100 दीस कॅसिनो असले जावन पडला. आमकां रेनबो पळोवपाचें ना. रेनबो इज लायक ऑप्टिकल इल्युजन म्हणपाक येता. जे लायटीचे रिफ्रॅक्शन जालें पळय तशें हे ऑप्टिकल इल्युजन असले भशेन आमकां एक कितें सांगप आतां 90% जाला म्हणटा 500 दिसांनी खंयच्यान जातलें. गिव अ प्रॉपर डेडलायन. कितले पर्संट जाला तें म्हाका खबर ना. पण ते 90% जावंक ना. आनी 18 जून रस्तो हे केला पळय गिव प्रॉपर डेडलायन. ऑफिशियल खंय सारके बेटे सांगूंक जाय म्हणून सांगूं नाकात. गिव अ प्रॉपर डेडलायन. हें काम आतां सोंपतलें. हें काम फुडें घेतलें. स्मार्ट सिटीची डेडलायन सोंपली तरी पूण कामां काय अजून सोंपना. पणजेकारांक आनी कामाधंद्याक पणजेन येवपी गोंयकारांक अजुनूय त्रास हे काडचेच पडटा. काकुलो मॉल ते टोंका सर्कल मेरेनचो रस्तो अजुनूय जावंक ना. देखून लोकांक सिलिंडर लेगीत माथ्यार मारून व्हरचो पडटा. हेका जबाबदार कोण तर नियोजन सारकें नाशिल्ल्यान हो सगळो बोबाळ जाला अशें कॅमेरा फाटसून थळावे सांगतात. पावस लागीं पावला आनी पणजे बुडपाची शक्यताय आसा. देखून पणजेकारांनी तयारीन रावचे अशेंच आतां म्हणचें पडटलें. 31 मे ही डेडलायन आसली आनी डेडलायनीच्या दिसा कितलें काम जालां आनी कितलें काम उरलां
ह्याचो नियाळ आमी हो तुमच्या मुखार घेवन येयलो. अशे वेगवेगळ्या पद्दतीचे विशय आनी वेगवेगळ्या पद्दतीचे लोकांचे प्रॉब्लेम्स आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत राव तुमी गोमंतक TV. हांव विनायक सामंत आनी म्हाज्या सयत आमचो कॅमेरा पर्सन यश आडारकर, गोमंतक TV खातीर. फाटल्या दिसांनी पडिल्ल्या आडवेळ्या पावसाक लागून बेतोडेच्या निरंकाल पंचायत वाठारांत रावपी वानरमारी समाजाक फटको बसला. वाऱ्याक लागून तांच्यो खोपी मोडल्यात. देखून त्या समाजाच्या लोकांनी सरकारा कडेन आदाराची मागणी केल्या. बेतोडे निरंकाल वाठारात रावपी हो वानरमारी समाज. ह्या वाठारात तांची 20 घरां आसात. फाटली सुमार कितलीशीच वर्सां जाली हो समाज ह्या वाठारात राबितो करता. कांय दीस आदी पडिल्ल्या आडवेळ्या पावसाचो तांकां फटको बसला. खोपींचेर घातिल्लो ताडपत्र्यो उबोवन गेल्ल्यान खोपी मोडल्यात. पावस लागीं पावल्यान आतां खोपी कश्यो दुरुस्त करच्यो म्हूण तांचेर संकश्ट आयला. नवी ताडपत्री हाडून घालतले जाल्यार पयशे नात. देखून तांच्यांनी सरकारा कडेन आदाराची मागणी केल्या. मागीर बांदपाची, कापेदी हाडपाची, वर्सान वर्स कितले आमी करतली. आता सगळे ताडपत्री पिल्लेले आसा. हय सगळे पिनलेले आसा. तसेच शिवले आता तुमकां दिसता शिवतात. एकूण 20 घरां आसा हांगा. हय 19 घरां आसा म्हटल्यार ती तितल्यांक अर्द्यांक जी जोडटा ती कापेदी हाडटात. जी जोडिना ती तशीच पावस भर रावता. आयदनां मागता घालतात थंय. पंच बी कोण येना ना. मत मारपाक मागपा येतात इतले. पूण तेंच्यांनी आदार करचो अशी मागणी आसा. तेंच्यांनी आदार करचो आमकां अशें आमी मागता आनी कांय मागिना. आतां कापेती हाडपा सुद्दां तुमचे कडेन पयशे ना. आतां ते कोण तरी पयशे दिवचे कापेती हाडपाचे तुमी शिवता मागीर. हय आमी तशी सर दिल्यार आमी शिवपाक शकता न्हू. पण ते आतां दिवपाक कोण येना मागीर आमी तर कितें करतली. आता वानरमारी समाज सुदारपाक लागला. ह्या समाजाची भुरगीं आतां शिक्षण घेवपाक मुखार सरल्यात. मात लायटीची सुविधा नाशिल्ल्यान रातच्या वेळार तांकां अभ्यास करपाक कुस्तार जाता. गिमाच्या दिसांनी खांब्यावेल्या लायटीचो आदार घेवन भुरगीं शिकतात. मात पावसा दिसांनी तांचे हाल जातात. सरकारान बसयल्ल्या सोलर पॅनलाचोय कांयच फायदो ना. देखून सरकारान भुरग्यां खातीर तरी लायटीचें कनेक्शन दिवचें म्हूण तांची मागणी. हांव एक मागणी घालता ते भुरग्याक सपोर्ट करचो आनी ते भुरगे हांगा एक सरकारान आमकां 2-3 एक मिटर घालून तरी दिवपाचे सद्या तरी. भुरगे रातचे आतां आमचे कडेन सद्या सोलर लायटी दिले ते सगळे बंद पडले आनी सोलर लायटी दिले ते सगळे बंद पडले म्हणून भुरग्यांक बरोवपा आनी कितें हांगा आदारूच ना. सगळो कालोख आसा हांगा सगळो. आनी खांब्या लायटी ना. खांब्या लायट आसा पूण आतां सर गिमा बसताले खंय खंय. आतां पावस येयलो जाल्यार पावसान बसपाक शकना न्हू. आतां पावसान बसपाक शकना मग 4 मिटर बसयले जाल्यार आमी ते सगळे बिल बी भरपाक शकता न्हू. भुरग्यां लागून आमी बसोवपाक शकता नाल्यार आमी कालका सुद्दां रावपाक शकता पयलीं रावता तशें. आतां आमकां भुरगे शिकोवपाक जाय म्हणून आमकां फुडाकार घेवपाक जाय आनी ते आमी मागतले कितें आसा लायट आमकां दिवपाकूच जाय सरकारान भुरगे शिकोवपाक. निरंकालच्या ह्या वानरमारी समाजाच्या वाठाराक फोंडेचो समाज वावुरपी दोतर केतन भाटीकारान भेट दिली. वानरमारी समाजाचे प्रश्न आणि तांच्यो समस्या मुख्यमंत्र्याच्या कानार घालतलो. मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन तांच्यो समस्या सुटावो करतलो अशें तांणी सांगलें. आतां तांचो कितें कितें प्रॉब्लेम आसा तें पळयल्या. हांव त्याच आज प्रमाणे आज बसतलो. हांव ही 20 घरां आसा. हांव CMाक दोतोर प्रमोद सावंताचे कानार ही गजाल घालतलो. त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता सगळे राजकारणी आनी सभापती सुद्दां घरां बांदता तातूंत म्हाका दिसता ताणें हांगाची खरी 1-2-3 घरां घेवपाची खूब गरजेची आसा. ताडपत्रीत न्ही. ताडपत्री म्हळ्यार तूं एक टेम्पररी सोल्युशन सांगता. टेम्पररी सोल्युशन घालून हे म्हयनोभराचो पावस काडच्या परस परमनंट सोल्युशन ह्या म्हयन्यान कितें काडूंक मेळटा आनी तांकां कितें बाबा आमी हेल्प करूं शकता त्या प्रमाणे हांव ताजेर कितें तरी फुडल्या 2 दिसान ताजेर हांव उलोवन सोल्युशन काडपाचो प्रयत्न करतलो. सोलर लायट ही एक टेम्पररी लायट आसा. 6 म्हयने पावसांनी सोलर लायट कितली तांकां यूज जाता. तांचो फ्रीज चलचो ना, TV चलचो ना, भुरग्यांक लायट चलचें ना. भुरग्यांची आतां हे शिक्षणाची परिस्थिती पळयल्यार खूबच वायट दिसता. सो हांव परत त्या प्रमाणे तुका सांगता हाजेर हांव मंत्र्या कडेन उलोवन CMा कडेन उलोवन जें कितें बरें ह्या लोकां खातीर आमी करूं शकता तें करपाक आमी आसा आनी ताजे फुडें आमी फुडें सरतले. गोमंतक TV खातीर बेतोडा निरंकालच्यान एकनाथ खेडेकार. वेर्णा जाल्ल्या अपघातांतल्या मृतांच्या फॅमिलींक 2 लाख रुपया दिवचे. तशेंच जे जखमी जाल्यात तांचेर योग्य ते उपचार करचे म्हणून बिहारचे राज्यपाल गोंयचे सुपूत राजेंद्र आल्लेकर हांणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन मागणी केल्या.
सर काही दिसा पयलीं वेर्णा जो अपघात जाल्लो आनी थंय 4 बिहारचे जे कामगार आसा तांचो चिड्डून तांकां मरण आयिल्लें. सो तुमी हाच्या संबंधी सरकारा कडेन मागणी केली की तांकां आर्थीक मदत दिवची म्हणून. तर नेमकी तुमी मागणी कितें केली आनी कितें तुमी मागला सीएमाक कितें सांगला? तो अपघात दुर्दैवी आसलो आणि ते सगळे बिहारचे आशिल्ले आणि तातूंतल्यान दुर्दैवान 4 जाण मेले, पेड्ड्यार जाले. तर ती बातमी कळटकच हांगासरय हांवें तांच्या घरा कडेन म्हणजे मनीस धाडून तांची व्यवस्थीत चौकशी बी आता सरकारानय हांगासरल्या व्यवस्थीत तांची काळजी घेतली हांगासरल्या सरकारान. ओके. म्हजें म्हणणें आशिल्लें हांव त्याच जे कळ्ळ्या उपरांत दुसरे दिसा सकाळी फुडेंच हांव प्रमोद सावंता कडेन उलयलो, आमचे गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री तांचे कडेन उलयलो. तांच्यांनी म्हाका सांगलें की भाई आपण ते सगळें पळयल्लें आसा, म्हायती घेतिल्ली आसा आणि ते जे आसा तातूंत आमी तांकां सगळ्यांक योग्य ती सगळी मदत करता म्हणून तांणी सांगलां. आनी तातूंत प्रत्येकाक आमी 2-2 लाख रुपया दितले अशें बी तांणी सांगलां. हे तांचो इन्शुरन्स किंवा बाकीचे क्लेम आसा ताजे भायर हे दितले आमी. ओके. बाकी तांची आनी कितें वेवस्था करपाक जाय बी ते. जो मनीस जाणें हो एक्सिडेंट केलो तर ताजे विरुद्धय आमी कडक कारवाई करतले म्हणून मुख्यमंत्र्यान म्हाका सांगिल्लें आसा. ओके. आनी मुख्यमंत्री त्या दृश्टीन करतलो हाज्या बद्दल म्हज्या मनान शंका ना. आनी त्या प्रमाण हांवें हांगासरले जे तांचे परिवारांतले लोक आसात तांकांय हांवें सांगलां की मुख्यमंत्री थंयच्यानय करतले आनी बाकी कडल्यानय तांकां आनीकय मदत मेळटली. एकूच प्रश्न विचारता तुमकां. गोंयांत सध्या अपघात मोठ्या प्रमाणात सुरू आसात. दिसपट्टे अपघात जातात, लोकांचो जीव वयता. सो हाजेर तुमी कितें मुख्यमंत्र्यान भासाभास केल्या किंवा तुमी कितें कन्सर्न बीन रेज केला? ना, हांवें उलोवंक ताजेर कांय उलोवंक ना ह्या बाबतीन, कारण मुख्यमंत्री सक्षम आसा सगळे हाजेर काळजी घेवपाक. पूण तातूंत एक गोष्ट जी आसा जी सगळे कडेन आसा, गोंयांतच आसा अशें न्ही, देशभर आसा, ती म्हणजे आमचे लोकच आसात ते मातशे कसलीच काळजी न घेता चिंता न करता चलयतात. रफ चलोवप हे आमचे चड आतां हें जाल्लें आसा. अशें स्पीडीन जाता तितले स्पीडीन वचप, एवढेन तेवढेन पळोवप ना. कांय वेळार कांय लोक हे सबंद देशभरांतले कांय लोक दारू सोरो पिवनय हें करतात. अशें जे घटना आमी सगळीच देशभर पळयतात. पळय पुण्याची घटना आसत, तेच्या उपरांत आनी खंयची आसात, अशें जे सगळें आसा तें. तर ह्या सगळ्यांची काळजी सगळ्यांनी घेवपाक जाय आमी. ताका सरकार आपापल्या परीन प्रयत्न करीत आसतातच, पण लोकांनी बी आपली म्हणून काळजी घेवपाची आसता, जबाबदारी पाळपाक जाय. हय हय, बरोबर. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.